वास्को सिवेजीचे उदक पिवपाच्या उदकान सापडटा। बिल्डिंगेतल्या कितल्याशाच लोकांक दुयेस जाल्ल्यान वाठारांत बरोच बोवाळ जाल्लो। बिल्डराच्या हलगर्जीपणाक लागून थळावे तिडकल्यात। थळाव्यांनी आमदाराक आणि अधिकाऱ्यांकडेन जाप मागतकच फकत पोकी आश्वासनाच मेळटा खंय। हाचेर खर दखल घेतले वय पळयात थळाव्यांनी माविन गुदिनोचो कसो घाम काडलो तो। मजगती हो प्रस्न 15 दिसांनी सुटावो जातलो अशें आमदार सांगता। रिजॉल्व जालो म्हणल्यार थिंगा कॉन्टॅम्पटेटेड वॉटर 15 दिसां उपरांत प्रश्नूच येवपा ना इतलें हांव जाणा सगळ्या ना ना आतां तेणी रिपोर्ट हाडले 2 रिपोर्ट आसले मातशे 2 रिपोर्ट कॉन्ट्रडिक्टरी आसले तेय तांकां फाल्यांच वचोन न्यू सॅम्पल कार्ड दुसरे एजन्सी दी आनी हाड म्हूण गव्हर्मेंटाकूय सांगला पोल्युशन कंट्रोल बोर्डानूय वचोन दुसरे सॅम्पल काडपाचे आनी मॅच करून सांगपाचें तेणी सांगला हे प्रॉब्लेम 2 दिसां भितर तेणी सॉल्व करता पत्ते कंटॅमिनेटेड जाले जाल्यार रिपोर्ट दी म्हटल्यार जाता जातो कंटॅमिनेटेड जाले जाल्यार पत्ते कंटॅमिनेटेड टूर रावता थिंगाय कंटॅमिनेट जावपाक शकता उदीक तशें ते मागीर सॉल्व करचें पडटलें। In these 15 days, any other arrangements have been done for them? In these 15 days, any other arrangements for drinking water? Other arrangements they have done on their own, and there are some people who are helping them. They themselves said. So we said, please bear for 15 days. After 15 days, if there is a problem, you tell me. But why it take so much days to solve this issue? That's what I said. It is not one department which is responsible. There are so many departments. Water resources is there. Water supply department is there. Pollution control board is there. Executive engineer is there. Panchayat is there. So many. Somehow, sometimes coordination does not come. Even though we are a small state, it is an area of one colony. STP plant not working, not functional. And over a period of time the problem only deteriorated. Since the problem deteriorated, personally I think the government departments had to intervene, and sometimes it is not always the case that all the government departments they act in time. So that's why I said the best course would be for me to have a meeting with all the departments, with the residents as well, and all of them have been very active to see that the problem is resolved. Perhaps there was inertia initially on part of some people, whether it is the builder or the concerned agencies. Now all have agreed to work together. The deadline being set is that within 15 days most of the problems will be resolved and they will have clean drinking water. मवीन सरान तेका आयज आपयलो आनी तेणें सांगलां म्हणजे आपण आतां STPचे पळयतलो आनी मवीन सरान तेका 15 days टायम दिल्लो आसा. सो 15 days टायम दिल्लो आसा हें सगळें सॉर्ट आउट करपाक। आतां मेन म्हणटा तें आमकां फर्स्ट ऑफ ऑल 24/7 इंटू उदक ते गेल्या फावटी आमी तुमकां सांगलेलें पळय ते रिस्ट्रिक्ट करतालो पळय ते सो तें आतां तेणी सांगलां मातशें आमकां बेर करा म्हणून पळय आतां एज अ ह्युमन बींग आमी कॉपरेट करूंक सोदता सो मेन म्हणटा तें आमकां सरान सांगलां तुमी मातशें कॉपरेट जायात म्हणून सो आमी एज अ सोसायटी वील ऑल्सो कॉपरेट कित्याक मेन दीस इज आवर इशू ओके एंड युजर्स आतां आमीच आसा सो आमी म्हणजे तेका सांगलां जाता तितले बेगीन कर STPचे जो प्रश्न आसा सो तें आतां गोविकर आयज सांजचो नाजाल्यार फाल्यां सकाळीं येवन आख्खें सगळें चॅक करतलो की STP म्हणजे चोडोवपाक जाय ओ ती आतां रिवॅम्प करपाक जाय ओ कशी कॅपेसिटी ते तेसो आनी सायमल्टेनियसली आतां गोवा स्टेट पोल्युशन बोर्ड आपणाचे आयज परफॉर्मन्स टेस्ट चालू केल्ले आसा फ्रॉम 9:30 AM ते सकाळीं सो परफॉर्मन्स जेन्ना आमी परफॉर्मन्स टेस्ट म्हणटा पळय ते सो ते आतां गोवा स्टेट पोल्युशनाच्या प्रमाणे त्यांचो एक प्रोसिजर आसता सो ते आतां एक स्टेजीचेर ते सगळे उदकाचो सॅम्पल घेतले आनी टेस्ट करतले मागीर सो आमची आतां सोसायटी म्हणटा पळय ती बिल्डरान आमकां सोसायटी रेजिस्टर्ड केल्या 2023 सोसायटी रेजिस्टर्ड केल्ली ओके सोसायटी पूण तेज्या उपरांत बिल्डरान आमकां कांयच हँड ओवर करूंक ना नो म्हणून आमकां तेणें एक अकावंट्स दिवंक ना नो म्हणून आमकां एक प्रॉपर्टीचे पेपर्स दिवंक ना नो म्हणून कन्वेन्स डीड करूंक ना कांय ना सो आमची सोसायटी 23 आहली तितून ऑलरेडी आमचे 10 मेंबर्स लेगून आसा ते लेगून रिजायन जाले कित्याक जेन्ना पळय बिल्डराचे फुडें गेले सोसायटी मेंबर्स बिल्डरान काडले आनी अटेम्प्ट टू मर्डर आनी डिफ्लेमेशन केसीस घाल्ल्यो सो आतां सद्याक आमी प्रेझंटली आसा पळय ते कमिटी ऑफ एडमिनिस्ट्रेटर म्हणून सरकारान PWD उदका पुरवणेक क्लीन चीट दिल्या पूण दूषित बोरवेलाचे उदक पिवपाच्या उदकान मिसळपाक कोण आडायतलो सरकार आणि खाती पुरायपणान अपेशी थारल्यात प्रभू बिल्डर्साच्या धन्याच्या हलगर्जीपणाक लागून हे घडला डिझास्टर मॅनेजमेंटाचो चेअरमॅन खुद्द मुखेलमंत्री आसा तरी लेगीत हाचो सोक्षमोक्ष लागूंक ना बिल्डरांचो हफ्तो कोणाक पावता दक्षिण गोयचो खासदार कॅप्टन विरियाटो फर्नांडिसान सरकाराचेर आरोप केलो ताणी ताबडतोब एक्शन घेवंक ना ताणी आनी आतां जेन्ना हांवें लेटर केलें ऑफिशियल इन्क्वायरी मागली तेन्ना
हेल्थ सेक्रेटरी ते लोकांक सांगता अफेक्ट जाल्ले तांकां थ्रू वन ऑफिशियल ऑफ कोर्ताली पब्लिक प्रायमरी हेल्थ सेंटर तांकां लोकांक सांगता तुमी सेक्रेटेरिएटान येत आपणाक मेवपाक हांव तुमकां अपॉइंटमेंट दिता. अरे थोडे दीस पयलीं सांगतालो सरकारी तुमच्या दारार म्हण एक हेल्थ सेक्रेटरी तांकां आपणाच्या दारार आपयता ऑफिसान जे जखमी जाल्ले आसा त्या लोकांक आपयता. दुसरे डेप्युटी कलेक्टर तांकां आपयता आपणाच्या ऑफिसान कितें जालें कशें जालें ही इज सपोज टू टेक एक्शन तो तांकां आपयता. गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड थंय तांकां आपयतात यो तुमी हांगा येयात आमकां सांगा. जेन्ना हे स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान गेले मेंबर सेक्रेटरीक मेवले आनी तांणी सांगले वी वॉन्ट टू मीट द चेअरमॅन. चेअरमॅनान एका पिवनाक भायर धाडला आनी विचार कोण आयल्या. द मोमेंट दे हर्ड द चेअरमॅन ऑफ गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड ताका कळून आयले की प्रभू वियोलाटाचे लोक आयले म्हूण तांकां इमिजिएटली धांवडावन घाल्यात. ही रिफ्यूज टू मीट. दॅट मीन्स कोणाचो प्रेशर आसा बिल्डराचे पयशे कोणे घेतले ते इन्क्वायरी जावपाक जाय. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगेज, हिरू महाले, गौतमी गांवकार आणि अरुण नाईक.